नवलांचो साहेबाक कुसलीं गोडटा नवलां उडाराक कितें गोडटेलें तें आतांच म्हाका कळ्ळां बायले देसान वसलें ना हांव कितलेच देस पळय भोंवलां चिंतूक नासलेलें दुयेंस गोंयां आतां आमच्या पावलां आदीं काय बरें माणकुलें असलेले आमचे गोंये आतां बायलो लोक भितर सरोन हें गोंय केलां मेळ्ळें गोंयच्या शितोल नितोल उदकान तांणी भिजयल्या मेये पांये हे बायले लोकांचे बिरें शेरकाराक आमच्या जायें आदी पुरू मेदबोतालीं पावसाच्या दिसी येता म्हूण कोडो जून जुलयान पावस कमी जावन त्याच म्हयन्यांनी चोडो हे तेंपार घडटा तें चिंतून पेरो सुट्टा शेडो आतां खंयच्याय म्हयन्यान पावस पडोन मारूंक लागता गडगडो उडाराक बरें पडना हें आतांच पारखूंक जाता एक एक खबर आयकूतच जीव म्हजो सारको भिता आतां गावपाच्यो वस्तू इंजेक्शन मारून पिकोवन येता आनी गोंयकार आमी दुडू मोडून त्यो गोस्तान घेवन खाता आतां सगळें प्लास्टिकाचें काडलां सांगावपाचें कितें तें नुस्तें पासून प्लास्टीक काडलां पोवपाक दिसता जितें आदीं कोंबी तांतें घालतालीं आतां प्लास्टीक काडलां तांतें हें सगळें ओगीच रावन पळयता मोठी दिल्लीचें हेतें आतां फॉर्मलीन मारून नुस्तें येवपाक लागलां तें पळोवया हे गोंयकारांक मारूंक सोदता हें पयलें जाणां जाया तुमकां मरोंक नाका जाल्यार म्हजी आयडिया थोडी घेया सावध बरी उरतेली आमिलांनी पेज तुमी जेया आनी बायल्यो वस्तू हायना काय आयच्यान सोडून दिया आनी शेतांनी पीक काडून बुकडी भाजी पालो खाया